तामणकर बाब आमी पळयता आतां सद्याक तरी हो जो इशू हॉट इशू चलता म्हणटा तो रेवल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो आनी आतां सद्याक ते विदावट लिडर आहा. तेंचो प्रेजिडेंट जो आहा मनोज परब तेणें रिजायन केलेलें आहा आनी जो तेंचो MLA आहा विरेश बोरकर तेंच्या मदें दोगांयच्या मदें आतां सद्याक तरी वाद चल्लेलो आहा आनी तेका लागून तेंची पार्टी आतां सद्याक तरी अस्तित्वान आहा कशी दिसना. जर सिंगल लार्जस्ट रिजनल पार्टी ह्या हितून फेजान वयता जाल्यार तुमी रिजनल पार्टीचो फ्युचर गोंयान कितें पळयता? ना कितें आसा न्हू, रिजनल पार्टी ज्यो पळय आसा ह्यो गोंयांक खंय तरी जावप आवश्यकता आसा. आतां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष जो आहा पूण तो ढवळीकारान व्हरोन तो विविध राजकीय पक्ष जे आहा केंद्रांतले तेंच्या रावणीक बांदलेलो आसा. आनी दुसरें आमचें गोवा फॉरवर्ड आहा पूण ते तितले आजून वयर सरोंक ना. आनी RG पळय आहा हेंच्यांनी बऱ्या पैकी वोट शेअरिंग 10% घेतलेलो कालच्या निवडणुकीन. म्हणजे सरप्रायझिंगली कोणीच विचार करूंक नासलो. आमी सुद्दां स्वता म्हणटाले 500-700 मतां तांकां प्रत्येक मतदारसंघान पडटली पूण 4000, 5000, 3000 अशा पर्यंत तेंच्यांनी मजल मारलेली. कारण कितें आहा, गोंयकारांनी एक रिजनल पार्टी म्हणून विश्वास दवरलेलो. गोंयकारपण राखपाक लागून सगळे जे गोंयकार भायर आहा तेंच्यांनी एकवटान तांकां मदत केल्लेली. कशाय तरेन मदत खूब तरेन केल्लेली करपाचें आसता, पयशेच न्हू, सगळ्या तरेन तांकां मदत केल्ली. आनी जो भायर पळय लोक जे पळय रावता लंडन बेज बी हो सांतांद्रे जो मतदारसंघ आहा हांगासले मेजर म्हणटा ते लोक भायर आहा तेंच्यांनी ताका मोठ्या प्रमाणान थंय सपोर्ट करून ह्या पार्टीक RG पार्टीक थंयसर आमदारूय तांचो निवडून लोकांनी दिलो. हो इतिहासीक असो निर्णय थंयसर भारतीय बलाढ्य पार्टी आसल्यो म्हणून स्वता आमदार निवडून दिलो. आनी राजकीय वाटचाल जी पळय ती बऱ्या रितीन तेंची चलताली. आतां ह्या स्टेजीचेर येवन निवडणुकीच्या तोंडार येवन जर अशें कितें डिफरन्सीस जाता जाल्यार हे खंय तरी वोटर जे तेंचो निर्माण जाल्लो पळय तेचो एक आत्मविश्वास कोलमडूंक शकता. म्हणजे आमी विश्वास कोणाचेर दवरप आनी मागीर अशे जर पक्ष जर वाताहत जावपाक लागली जाल्यार तो एक लोकांक प्रश्नचिन्ह पडपाक शकता. आनी खंय तरी हाचो फायदो जो आहा हो भारतीय जनता पार्टी उठयतना आमकां दिसता मागीर प्रत्येक गोश्टीचेर. कारण कितें आहा, काँग्रेस आजुनूय निद्रा अवस्थेन आहा राज्यान. आयज जे पळय सगळे विशय पळय जे चल्लेले आहा हे जर पळयले जाल्यार आयज युरिया लेमाव सगळे कडेन पयलो आसपाक जाय आसलो. कोणाचेर हल्ले जाले, कोणाचेर आनीक कितें जालें, कोणाची आंदोलनां चालू आहा जाल्यार तेणी ते विशय प्रखरपणान सगळे घेवपाक जाय आसले. पुणून आयज ते घेतलेले आमकां हांगासर दिसना. म्हणून आमच्या सारकेल्या एक्टिविस्टांक जीव धोक्यान घालून हे सगळे विशय घेवचे पडटा. आनी RG पार्टी गोंयकारपण राखपाक आमचोय मुद्दो गोंयकारपण राखपाकूच आमी लडटा. धंदो किंवा धंद्याचो आमचो विशय आसूं पूण तो धंदो सुद्दां गोंयकारा कडेन उरचो होच आमचो तेच्या फाटलो हेतू आहा. पूण ते खूब फावटी म्हाजे मनोज परबाक मेळापूय आसताले आनी गोंयच्या संदर्भान गोंयकारपण राखपाक आमी चर्चा आमची चलताली. पूण ज्या तरेन जे पळय घडलां हें दुख्खद आहा आनी खंय तरी एक मेजर सेटबॅक असो पळोवंक गावता. तरी आसतना म्हाका दिसता की मनोज परबान आनी जे पार्टीचे पळय जे तेंचे पदाधिकारी आहा तेंच्यांनी एक फेरविचार करपाक जावो आनी पक्ष बळकट करपाक म्हणजे जे विश्वास 10% तरी लोकांनी पळय जो दवरला निवडणुकीन ताका बळकटी दिवपाक खंय तरी फेरनिर्णय विचार करपाची, फेरविचार करपाची आनी फेरनिर्णय करपाची आवश्यकता. सो तामणकर तुमकां दिसना जेन्ना पळय ते एक पॉलिटिकल पार्टी आसता आनी जी पॉलिटिकल पार्टी इंटरनल कितें तेंचें चलता पळय ते भितरल्या भितर एक्चुअली मिटोवपाचें आसता पूण सोशल मिडियाचेर मागीर तेंचो तो हें जालो पळय वाद जालो. सोशल मिडियाचेर कितल्या पासून तुमी पळयता हें सारकें काय म्हणून सोशल मिडियाचेर येवप आनी आपलें जें कितें आहा पळय तें समाजाच्या मुखारूच धुवन घेवप तो कितल्या पासून पळयता? तेच न्हू, ते बरोबर न्हू. पळय चुकी पार्टी पक्ष जे स्थापन जाता ताका प्रोटोकॉल आसता, तेज्यो गायडलायन्स आसता, मागीर ते बायलॉज आसता पक्षाचे, कॉन्स्टिट्यूशन आसता. ते जर वायोलेशन करून जर भायर गेलो जाल्यार वेगवेगळ्या मार्गान कायदेशीर कारवायो उपलब्ध आसा. पुणून मागीर ती सोशल मिडियाचेर तेड निर्माण करप पक्षांतल्या पक्षान, कोणाचेर टिका करप किंवा कोणाक चॅलेंज दिवप पक्षा भितर. कोण तरी एक आपूण स्वता सुपर प्रेजिडेंट जर आसलो जाल्यार आपूण सुपर पावर असो कोण तरी तयार जावप पक्षा भितर. हे पक्षाक घातक आसता आनी त्या दृश्टीन जर पळयलें जाल्यार ह्या हांगासर जाल्लें आमकां दिसता आनी खंय तरी ताचो उद्रेक काल जाल्लो आहा. पूण तरी आसतना व्हडलो वेळ वचोंक ना. कितें आहा तो सोक्षमोक्ष तेंच्यांनी करपाक जावो बसून आनी कितें आहा तो वाद हे करून एक रिजनल पक्ष म्हणून फुडें वचपाची गरज आसा.